पिळये गावात शेकड्यांनी वर्सां पोरणी परंपरा चालूच आसा, जंय 5 कुटुंबां एकठांय येवन गणेश चतुर्थी मनयतात. फाटलीं 100 वर्सां ह्या संयुक्त उत्सवात सुमार 60 कुटुंबांतल्या वांगड्यांक एकठांय हाडून एकचार आनी परंपरेचें सार जिवें दवरलां. दर वर्सा उमेदीन चवथ साजरा करता आणि चवथ म्हणटकीर आमी सगळीं भुरगीं 5 दीस आसतलो ह्याच उमेदीन आसता एवरी टायम. कदाचित 2 वर्सांनी आमचो 5 दीस जाला, एरवी 1.5 दीस आसतालो. सो ही सगळ्यांत आमची उमेद आसा जी आमकां एकत्र दवरता. कितल्याशाच व्हड कुटुंबांनी स्वतंत्रपणान हो उत्सव मनोवपाक सुरवात केल्या, जाल्यार पिळयेंतल्या गांवस कुटुंबान एकाच घरांत एकठांय रावन भगवान गणेशाक भक्ती आनी खोशयेन येवकार दिवन आपलो वारसो तिगोवन दवरला. आमी पळयता आमी पिळया गांवांत आसा आमच्या, आनी आमचो गांवस कुटुंबाचो हो गणपती आमचे न्ही गेली 100च्या वयर वर्सां जाली. आमी सगळे 5 काकाचे भुरगे, आमचे 5 काकाचे भुरगे सगळे एकी कडेन जवळ जवळ 50 ते 60 लोक बारीक मोठे करून हांगा गणपती साजरो करता. पिळया हो आमचो गांव आनी सगळे उमेदीन. म्हणजे आयज बाकी कडेन पळयत जाल्यार फॅमिली मातशी वाडली की दुसरे गणपती पुजता, पूण ती परंपरा तशी करनासतना आमी आमची परंपरा राखून दवरल्या. आनी सगळे बरे ल्हान व्हडले सारके एकी कडेन येवन हो गणपती आमी हांगा पिळया आमच्या गांवांत साजरो करता. आमचे पयलींचे 100 वर्सां पयलींचे घर आशिल्ले ते आमी 1-2 वर्सां पयलीं रिनोवेट करून आतां हें नवें घर आमचें हें केलां. आनी सगळे बरे मोठे उमेदीन आमी गणपती साजरो करता. ह्या वर्सा कितले दीस आसतलो गणपती? ह्या वर्सा आमचो 5 दीस आसा. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे जे सोयरे आनी आमचे बरे मागपी सगळे आसा तेंच्यांनी मुद्दम एक दीस तरी आमच्या गणपतीक भेट दिवपाक येवची अशें हांव मागता.